कोणाक हेल्प जाय तांकां हेल्प करपा खातीर सदांच आपूण फुडें वचपाक जाय. म्हाका अशी फिलींग येयली, हां बाबा सगळीं जाणां हेल्प करता, म्हाका बी करपाचें आसा, सो तेज्या खातीर हांव हेल्प करतां. जें कितें तुमी बरें करूं शकता तितकें करत चला, तुमकां जें कितें मेळपाक जाय तें तुमकां मेळटा. सगळीं टिचरी म्हणजे तोखणाय करता, म्हाजी फ्रेंडां सुद्दां वेरी प्रावड फील करता की म्हाका इतकें सगळें मेळ्ळां.